बुधवारा विधानसभेत तांदूळ बरोच शिजलो. खतखतोच येवपाचो, पूण चड शिटयो जावचे आदींच मुख्यमंत्र्यान गॅशीचो रेग्युलेटर बंद केल्ल्यान किडेल्ल्या फॉर्टिफायड तांदळाचें प्रकरण न्हिवलें. पळयात रवी नायक आनी विजय सरदेसाय मदीं तापिल्लें रांदन. कांय तेंपा आदीं रेशन सोसायट्यांनी बरेच कडेन किडिल्ले तांदूळ मेळ्ळे. खवदळ जालो. रवीन जाप दिली, तो सांठो फाटीं घेतले आनी नवो सांठो दितले. पूण प्रकरण न्हिवलें ना. आयज एका दिसाळ्यान परत एक फावट किडेल्ले तांदूळ हायलायट करत तांदळांचेर चड उलोवं नाकात असो सिव्हील सप्लायांतल्यान सोसायटीवाल्यांचेर दबाव येता अशी बातमी फ्रंट पेजीर छापली. ताचो दाखलो दीत विजय सरदेसायान कुकर तापयलो आनी पळयात उपरांत कितें जालें तें. Spear sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa regarding frequent supply of infested rice through the public distribution system. I call upon the minister to act against officials and suppliers who are involved in this supply of infested rice to consumers. Speaker sir, हो पेपर आज, आयचो पेपर हो. आनी 25 तारखेक जेन्ना आमी एक्शन मागताले तेन्ना मंत्री कसोच तयार नाशिल्लो एक्शन घेवपाक. इन्क्वायरी चालू आहा, इन्क्वायरी चालू आहा, ही आज हेडलायन हेराल्डाची. आनी ते कितें म्हणटात की हो जो किडे पडिल्लो रायस जो दिला तो न्ही आतां ते Mention केलें न्ही तुमी? रेशन कार्डा Mention केलें न्ही? रेशन कार्ड तांकां तांचेर दबाव आहा म्हणटा स्पीकर सर. रोवर्स. स्पीकर सर, एक टायम आशिल्लो रवी नायकाक सगळे गुंड भिताले. संकल्प ऑफिसरूय भिना. हें कितें जाला तुजें? संकल्प आमोणकर. घे मरे एक्शन तांचेर. हें पळय मरे, हो पेपर मरे हो आयचो. श्री संकल्प आमोणकर. जुनी घेवन बसला. ना रे, तुजें आयचो पेपर मरे हो. कुकराची शिटयो वाजत आसल्यो. रवी फूक मारतालो. मदीं मुख्यमंत्र्यान रेग्युलेटराक हात घातलो आनी ही चर्चा गरिबीच्या रेशे कडेन येवनच सोंपली. अर्थात रवीनच सोंपयली. पळयात. पेपर आयचो, बातमी जुनी. हे कितें जालें? स्पीकर स्पीकर सर, हाजेर इन्क्वायरी जावची. चीफ मिनिस्टरान इन्क्वायरी करची. हो हो पेपर जुनी न्यूज हाडल्या विजय म्हणटा. सरदेसाय, विजय स्पीकर सरदेसाय. सर, सिरियस इश्यू. सर, नांव सांगता. सिरियस इश्यू हो. स्पीकर सर, आमकां 1131 हें आसा पोती जे आमकां सालसेती मेळ्ळे, 40 बॅग सांगे आनी 17 बॅग मेळ्ळे. आनी हे फोर्टिफायड रायस जे मिक्स करून आले हाडले ते पयलीं नाशिल्ले. आतां सगळे विटामीन बी जाल्ल्या कारणान ताका मातशें कितें हें जालें, कितें म्हणटा तें, मेगोट मेगोट ते जाले. पूण ते आमी तांकां रोखडे तांकां आमी परते सगळ्या लोकांक दिले. इवन आमच्या बेंजी बिंजी काडलेले दिसा ते तांकां सगळ्यांक परते तांणी नांवां हाडल्या रायस दिले. लोकांची. परते दिले. लोकांची नांवां हाडल्या. जे म्हणटा आमचे प्रेशर आहा म्हणून. ना रे, दिले. सीएम, हे हाजेर कोणाचे इन्क्वायरी कर pressure ना. म्हणटा. कितें No, no. सोंपता हें? मंत्री. दिले, परते दिले. गरीब लोकांचे, बसून गरीब घ्या. लोकांचे हें. अरे, तांकां परते गरीब दिले. लोकांचे. बसून घ्या. मिनिस्टर मातसो पसून विजय serious ना. सरदेसाय. स्पीकर सर. बेंजी वेगस, बसून घेत. बसता. झिरो झिरो वरात तुम्ही दोन दोन उठ्ठा मागीर तुम्ही. सर, व्हेरीफाय करपा लायता हांव. स्पीकर सर, जे आसा हें आसा, आमी तांकां जेंकां लागलेली हें आसा पळय फोर्टिफायड रायस, ते मातशें हें जाल्ले लागले, तांकां आमी परते दिले. सगळे तिनी कडेन दिले, आमचे सालसेत, सांगे आनी मोरमुगांव. हो पेपर वाचलो तुवें? हो आयचो. हांव पयलूचे म्हणजे तांकां आमी सांगलां पयलू. आज जाणा जर अरे. मंत्री. हा, परते जावन मंत्री. ना रे, परते जाला. स्पीकर सर, मातशें दिता. आनी मंत्री. नाका नाका, हांव पळयता. वाच रे. आनी मंत्री. स्पीकर सर, कितें आसा जायत एकाने जावं शकता, एकाने कितें नवें. श्री संकल्प आमोणकर. स्पीकर सर, श्री संकल्प आमोणकर. हे भुरग्या विटामिना खातीर ते फोर्टिफायड रायस, भुरग्या भुरग्या विटामीन बरें उरचें म्हणून गरीब लोकांक. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, संदीप कामुलकार, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली.